नमस्कार. समेस्तांक शादुरकायेचो येवकार. काल आयतारा एक घर, एक हॉटेल तशेंच एक बंद घराक उजो लागपाची घडणूक घडली. सामानांचो आनी हेर वस्तूंचो गोबोर जालो. तरी पूण आमच्या सरकारी बाबूंक कांयच फरक पडना अशें आमी म्हणूं येता. कारण आमच्या मुखार दिसण्याक येता हें पर्वरी वाठारांतलें दीनदयाळ उपाध्याय भवन, एक सरकारी कार्यालय. हांगा हजारांनी लाखांनी लोकांचे आधार कार्ड, डॉक्युमेंट तशेंच हेर ऑफिस वर्क केल्लो वता. पूण पळोवपाक खंत भोगता ती म्हळ्यार ह्या सरकारी कार्यालयाची फायर सिस्टम एकदम बेकार, खुबूच मरतुकडी जाल्ली आमच्या नदरेक येता. अशें दिसता की बरीच वर्सां जालीं हांगासर फायर ऑडिट केल्लें ना. पार्किंग स्पेसांत तर शेकड्यांनी वाहनां उबीं रावल्या. तरी पूण फायर एक्सटिंग्विशर नव्यान रिफील केल्लें ना. अवतिकायेचो नमुनो तर ही फाटली गेट हें शटर पळयल्या उपरांत जाणवता. ह्या ऑफिसाचें कॅन्टीन तर फक्त नांवाक उबें रावलां. हाची लोकां खातीर कांयच येवजण ना. हांगाचो ऑफिस स्टाफ परत परत आपलो फोन अटेंड करपा खातीर भायर भितर फेरयो मारतना चड दिश्टी पडटा. हांगासर CCTV आसा, पूण हांकां कांयच फरक पडना. एका तरेन कोणाचेंच नियंत्रण ना असोच हांगासरलो कारबार जावन रावला. भोंवतणच्या जाग्या वयलीं झाडकुटां पार सुकून गेल्या. मेंटेनन्स झिरो. जळीमळी कचरो पसरला. अशीच कागाळ हांगासर भेट दिणारे आनी कामा निमित्त येणारे लोक सांगतात. तेन्ना सरकारा कडेन एकूच मागणी आसा, कसलोय अनर्थ घडच्या पयलीं शादुरकाय बाळगिल्ली बरी आनी हांगासर वेळार लक्ष केंद्रीत करून सुदारणा करपाची नितांत गरज आसा. तुमी पळयत रावात. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं.